रानां राखुया, गोंय राखुया. रानांनी आमची भूंय सांबाळली आनी भुंयेन आमकां अन्न दिलें. आनी जशी आमी वाडलीं आमी आमची सपनां वितरायलीं. कोणें दोतोर जावंक चिंतलें, कोणें पुलीस जावचो चिंतलो आनी हेर. एक सोबीत घर आसचें, घरा फुटल्यान हांव, आवय आनी बापूय, आनी घरा भोंवतणी सर सोबीत झाडां. अशीं आसलीं इल्लेशा मनाची इल्लीशीं सपनां. पूण जसो वाडलो तशी आशा वाडली आनी सपनाचो कोबूर जालो. एक खिणाकच आशेन म्हाका आशेच्या बणकणीत घालो. म्हजी आशा इतली वाडली की हांवूच पयशांचो गुलाम जालो. पयशांच्या आशेन हांवें म्हजी सपनां विकलीं. घरा फाटलीं सोबीत झाडां, फुडें आवय बापूय, सगळीं सपनांतच उरलीं. सगळें पयशापणांत व्हांपूनच उरलें. झाड कापलें, रान कापलें आनी कॉंक्रिटाचें चादर पाटलिलें. फक्त म्हज्या संवसाराच्या पयशांक लागून. घरा फाटल्यान आज्यान जायतींच झाडां रोयिल्लीं. मळ उदकें आसलें तें, पूण आज्यान रोयिल्ल्या झाडांनी तें गच भर. बापायच्या भुरगेपणार तो थंय धुरच्यांनी खेळटालो. जेन्ना हांव जल्मलो तसो हांव वाडलो, हांवूय थंय खेळ्ळो. त्या झाडांचेर आज्यान दोळपाणें बांदून दिल्लें म्हाका. ही म्हज्या भुरगेपणा वयली याद. आयज ती यादच उरली, कारण हांवें म्हज्या घरा फाटलीं सगळीं झाडां कातरून काबार केलीं. ल्हानपणार हांव खंय आपटून पडलो जाल्यार हांव रडटालों, पूण तें झाड रडूंक ना. जेन्ना हांवें ताचे खांदे म्हाका जाय तशे कातरले, ताची पानां आंगणांत पडटात म्हूण. ताका दुखलें आसतलें, तें रडलें आसतलें, ताणें किळस मारली आसतली, पूण म्हाका आयकूंक येना. देवान सोबीत सुंदर संवसार रचलो. संवसारांत सोबीत झाडां रचलीं. तुफान येयलें, मळ येयलें, वादळ येयलें, देवान झाडांक आपल्या आसऱ्या खाला सांबाळून दवरलीं. पूण गिन्यान आसल्या मनशा कडल्यान देवाक ती सांबाळूंक मेळ्ळी ना. चिंतल्यार दूख जाता. म्हजेंच घर बांदूंक हांवें कितल्याच जनावरांचीं घरां मोडलीं, कितल्याच गोठ्यार पिसूड उडयले. बारीक मोठी जनावरां त्या झाडार बिराड करतालीं. म्हजी आशा मनीसपणाकून व्हडली जाली. झाडांनी पर्यावरण नितळ केलें, झाडांनी उदक नितळ केलें, झाडांनी म्हाका वखद दिलें. हें कांयच पळोवंक ना हांवें. घराचो कोणूय मेल्यार आख्खी फामील रडटा. झाडाची फामील रडली आसतली. घरा फाटलीं झाडां कातरून
सिमेंटाचें रान केलें आनी आतां गांवार बोवाळ पडला, रानां राखुया, खंय राखुया. आमी कातरले दोंगर, आमी कातरली रानां, आमी केलें पाप. झाडां कातरून केल्ल्या कागदाचेर आमी व्हडल्या लेतरांनी बरयले, रानां राखुया, खंय राखुया, आनी सपुल्ल्या भुरग्याच्या हातार दिले. तुज्या घरा फाटलें झाड राख, हजारांनी झाडां राखतले, रानां राखतले आनी गोंय राखतले. आवाज उठयल्यार मरण पासून येतले. मेले म्हणटकच आमकां मशनीर लासता ना तर फणान पुरता. मरतनाय बी आमी एक झाड मारता. एक झाड कातरून तुमी हजारांनी फसकाच्यो काडयो करतात, पूण एक फसकाची काडी हजारांनी झाडां लासयता. जेन्ना झाडां मरतलीं, पर्यावरण दुशीत जातलें, तूं दुयेंत जातलो, तेन्ना तुज्या भुरग्यांक पयशे जेवंक दितलो. चळवळ ह्या माटवान सुरू जाता.